मांगिलार आंबो हे गोंयचे वैभव, पूण तो अवघ्या कांयच तालुक्यांनी अवघ्या कांयच भागांनी जाता. तिसवाडी बार्देश हांगा चड. बार्देशांत जवळ जवळ 60-70% मांगिलार म्हणजे एक हॅपी आंबो, एक चेअरफूल आंबो. हिलारियो म्हणटा तो वर्ड स्पॅनिशांतल्यान आयला, ताका चेअरफूल किंवा हॅपी अशें म्हणटात हिलारियो. तर ताजे वयल्यान तें उतर दिल्लें आसा, तें नांव दिल्लें आसा. मांग हें आंब्या खातीर आसतलें नांव, आनी मांगिलार म्हणजे हिलारियो चेअरफूल आंबो अशें आसतलें. दुसरो एक एस्पेक्ट आसता तो मान. हाका मान आनी सन्मान ही उतरां कोंकणी मराठी संस्कृतांत सामकी प्रसिद्ध आसात. ताका लागून हिलारियोचो मान आशिल्लो मँगो म्हणजे अत्यंत वेगळ्या वैशिश्ट्यपूर्ण अशा तरेच्या आंब्याच्या जातीचें वर्णन एका नांवांतूच तें आयिल्लें आसा की मान हिलारियो. मान म्हळ्यार सन्मान, हिलारियो म्हणजे सुखी आनी धादोसकाय आशिल्लो. म्हणजे खरोखरच ह्या आंब्यांक हिलारियो, मांगिलार किंवा मांग हिलारियो नांव दितल्या त्या बाबा मिशनरीचे किंवा जाणे कोणें बागायतदारान ही ग्राफ्ट तयार केली, हें सिलेक्शन तयार केलें आनी हो आंबो रोयलो आनी तो इतलीं वर्सां आतां 350-450 वर्सां सुमार आमचे मेरेन पावयलो. ताका आमी चेंपें काडूंकूच जाय. ताका आमी म्हणपाक जाय की बरोबरूच आशिल्लें तुजें, तुवें हें आमचे पर्यंत वैभव हाडून पावयलें.